आता खबर विस्तारान गोयचे उदरगती खातीर आनी गोंयांत स्थिर सरकार घडोवपाक लागून स्थानीक पक्षांनी एकठांय येवन भाजपाक सरकार घडोवपाक हातभार लावचो अशें भाजपाचे दक्षिण गोंयचे खासदार नरेंद्र सावयकार हांणी म्हळां। शेनवारा वेंचणुकांचो निकाल जावन गोंयांत भाजपाक 13 आनी काँग्रेसीक 17 आमदार मेळ्ळ्यात। ताका लागून दोनूय पक्षांनी सरकार घडोवपाची तयारीक सुरवात केल्या। आयतारा भाजपा विधिमंडळ गटाची बसका जाली आनी तातूंतल्यान तांच्यांनी गोंयांत मुखेलमंत्री पदा खातीर मनोहर पर्रीकर गोंयांत परत जाय म्हण मागणी केल्या। RDX खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार आणि सुशील शुक्ला। महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी आसत, गोवा फॉरवर्ड पार्टी आसत, इंडिपेंडंट आसत, यांनी गोंयच्या डेव्हलपमेंटा खातीर आनी स्टेबिलिटी खातीर गोंयच्या इंट्रस्टा खातीर मुखार सरचें आनीक भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट करचो की जाका लागून हांगासर आमी गव्हर्मेंट फॉर्म करपाक शकतले। आनीक तेजे खातीर एक रिझोल्युशनूय पास केल्लें आसा। हें रिझोल्युशन आमी सेंट्रल पार्टी कडेन लिडरशिपी कडेन दिवपाचे आसात। ते रिझोल्युशना प्रमाण गोंयच्या डेव्हलपमेंटा खातीर आनी स्टेबिलिटी खातीर गोंयांत भारतीय जनता पार्टीचो गव्हर्मेंट फॉर्म करपा खातीर क्लेम्स टेक करपा खातीर लेजिस्लेचर पार्टीची अशी मागणी आसा की गोंयांत भारतीय जनता पार्टीच्या सेंट्रल लिडरशिपीन हांगासर लेजिस्लेचर पार्टीचो लिडर अपॉयंट करचो, जाका लागून गव्हर्नरा कडेन आमी हेचे खातीर आमचो क्लेम्स टेक करपाक शकतले। हो लिडर अपॉयंट करपाची जबाबदारी ही सेंट्रल लिडरशिपीची आशिल्ल्या कारणान तेजे खातीर आमी सेंट्रल लिडरशिपी खातीर हो विशय पावयतले आनी तांकां आमी रिक्वेस्ट करपाचे आसात। आनी इट इज सेंट्रल लिडरशिपीचो डिसिजन आसतलो की कोणाक अपॉयंट करप। हो पर्रीकर परत येतील याला काय हरकत आहे? धाडटले सेंटर तेका सेंटर विल सेंड हिम बॅक सेंटर विचार करतले धाडपाचो। But will you be speaking to the center because you are a union minister? Will you be speaking to the center and getting this thing? If Goa wants, But will you? What was the resolution that was passed in the meeting, sir? yeah, definitely. बीजेपी सरकार बनाएगी। हाँ, अब कोशिश कर रहे हैं ना भैया, कोशिश कर रहे हैं। मुख्यमंत्री परिकर हाँ हाँ, ऐसा चल रहा है। पूर्ण गोव्याची जनतेची इच्छा आहे की मनोहर पर्रीकरांनी गोव्यात यावं म्हणून। त्याप्रमाणे आम्ही केंद्राकडे मागितलं आहे की पार्लिमेंटरी बोर्ड डिसाईड करणं। आज 6 वाजता मीटिंग आहे, तो एक पार्टी कायदे ठरवलं असेल। आमची मागणी आहे की पर्रीकरांनी गोव्यात यावं, प्रत्येकाची मागणी आहे। People of Goa wants him back. Michael is his fan. Look the camera. Michael is his fan, so he is required for Goa at this stage. So Michael wants him back, and people of Goa wants him back. Amit Shah ji and the party at the center relieves him, then he comes back as the chief minister of the state. If Goa Forward Party and MGP agrees and give us the letter of support, उनका letter of support important है. For the Goans, for the people of God to be safe, we need a government, BJP government. In that case, someone has to sacrifice the seats here. Is that Somebody, one of the BJP MLAs definitely sacrifice the seat for him. or are you also for that? Definitely, yeah. One of the party they can call it now. What is the unanimous call in the meeting from your side? They've all agreed. They've all agreed. We want him. We told him we want you back as a CM. So we have taken a resolution and we are sending it to Delhi, to the center. लोकांना खरं म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचं सरकार परत एकदा पाहिजे होतं। लोकांची इच्छा आहे की भारतीय जनता पार्टीचं सरकार यायला पाहिजे। हे कन्सिडर करून आम्ही महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाने आपला सपोर्ट जाहीर केलेला आहे। गोवा फॉरवर्ड असेल, अपक्ष उमेदवार असेल, यांना आम्ही आव्हान करतोय की गोव्यातील स्टेबल गव्हर्नमेंटसाठी त्यांनी भारतीय जनता पार्टीला सपोर्ट करावा। आणि त्यांची जर डिमांड असेल की त्यांची डिमांड आहेच की मनोहरजी पर्रीकर परत यावे, आत्ता पार्टीमध्ये जो दुसरा निर्णय झालेला आहे त्यासाठी म्हणजे लेजिस्लेटिव्ह लीडर म्हणून मनोहर पर्रीकरांचा आम्ही केंद्रामध्ये ऑलरेडी मागणी केलेली आहे की मनोहरजी पर्रीकरांना परत पाठवावे। तशा पद्धतीचा निर्णय आत्ताच्या ह्या बैठकीमध्ये घेण्यात आलेला आहे आणि परत त्यांना पाठवावं अशी रिक्वेस्ट पण केलेली आहे। Bigger comes to Goa. Ultimately, you will be standing from Bangalore and you will be election agent at that time. I'm not. I don't know about this. No, I'm asking. Hypothetical question. So let's cross the bridge when we come to the bridge. past, this is the president. In the future also, I will. So you will obey whatever like this. party tells me, I will do it with the same zeal and the same commitments.